देव बरो दीस दिवन तुमकां हांसो मेजतांक. गोवांच्यो कणश्यो काडन मोडन थंयसर केल्ल्या शिसांक फारिजेव म्हणटात, तुजे शिस साबाताच्या दिसा आडवारलें करतात. फारिजेवांनी पळयलें, भायलें. नियम पाळटात गी म्हणून भायल्या रितीन तांणी थंयसर देखलें. पूण जेजू क्रिस्त आमकां कळीत करून दिता कितें म्हळ्यार देव आमचें अंतस्करण पळयता. आमचे भायलें खंयचेंय पळयना, बगर आमचे भितर अंतस्करण कितें आशेता, अंतस्करण कितें थंयसर देखता तें सकट देव पळयता म्हणून आमकां आज उक्त्यान तो सांगता. जेजू जावन आसा साब्बात आसो दनी, साब्बात म्हळ्यार विशेव आसो दीस. जेजू सांगाता विशेव, जेजू खंयसर आसा थंयसर विशेव आसा. देखूनच जेजू म्हणटा, तुमी कश्टांतल्यान वजन वयतल्यान मुजे सरशीं येया, हांव तुमकां विशेव दिता म्हणटा. वय भाव भयणीनो, देवान 5 दीस थंयसर हर एक सृश्टेंत सकट रचलें. 6व्या दिसा मनशाक रचलें, 7व्या दिसा विशेव घेतलो. वय 7व्या दिसा म्हणटा आसतना साब्बात आमकां देवान दिला. साब्बात म्हणटाना खंयचोय दीस न्ही, बगर साब्बात जेजू क्रिस्त जावन आसा. साब्बात म्हळ्यार विशेव जावन आसा आनी देवा सांगात आमी विशेव घेवचे म्हणून. आज आमी सर्वांनी त्या विशेवाच्या दिसा पासून तयाराय करूंक आसा. आनी तो विशेव कितें जावन आसा, तो विशेव जावन आसा सर्गींचें तें सूख जावन आसा. आनी सर्गींच्या त्या राजांत आमी पावूंक, त्या निरीक्षेंत जियेचें म्हणून बापाची कुशी जावन आसा. आमी कितें भायल्यान करन तो विशेव पाळटाव म्हणून न्ही, आनी थंयसर देवाच्या संबंदांत आसाव म्हणून न्ही, बगर आमची निरीक्षा कितें जावन आसा, निरीक्षा त्या विशेवाच्या जाग्याक वचूंक आमी तयाराय करन आसाव गे. तो विशेवाचो दीस केदाळा येता भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्ताच्या परत येण्या वेळार जेजू क्रिस्त थंय बावार्थ दवरन मेल्ल्यांक आनी जिवंत आसल्यांक जेजू क्रिस्त नवें रूप दिता आनी तो आमकां उबारून व्हरता, ताच्या सांगाता तो उबारून व्हरता आनी त्या सर्गीच्या सुखांत आमकां दवरता. देखूनच हेब्रेवकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचताव भाव भयणीनो, तो विशेवाचो दीस, तो विशेवाचो दीस आम्हा सर्वांनी तो जोडूंक आसा. आनी तो विशेवाचो दीस जोडिचे जाल्यार पयलें जेजू क्रिस्ताच्या विशेवांत आमी येवंक आसा. जेजू क्रिस्ताक आमी आमच्या काळजांत स्विकार करूंक आसा आनी तवळ आमकां समाधान मेळटा. जेजू क्रिस्तांत हांव तें मेळटा, तो जीव आमकां मेळटा आनी तो जीव मेळ्ळ्या वेळार मात्र आमकां त्या विशेवांत रावूंक जाता आनी त्या विशेवांत आमकां जियोंक जाता आनी त्या विशेवाच्या निरीक्षेंत आमकां रावूंक साध्य जाता. आनी असलो विशेव जेजू क्रिस्तांत हांव मात्र मेळटा. आनी जेजू क्रिस्त जावन आसा साब्बात आसो धनी म्हळ्यार विशेवाचो धनी, ताचे थंय आसा शांती समाधान. संवसार दिवचे बरी हांव दिना, बगर हांव दितां तें समाधान शाश्वत म्हणटा जेजू. आमेन.